पुढे या पुढे. भाई तसंच राहा. एकच मिनिट. एक फोटो घ्या. अरे बाय. ओके. खूप नाल नका पुरे सतीश पुढे नाल झाले महाराज आणि एक सरपंच. ओके. भुशा पोट्टा भुशा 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 दे. 4 फूट ये नाल दे. सगळी ताकद नालला ते सतीश बोलतो बरं. सतीश बोल. आजच्या या रस्त्याच्या पायाभरणी समारंभात पेडण्याचे आमदार माननीय श्री प्रवीण आल्लेकर सर हे उपस्थित आहात आणि आमचे सगळे गावातले ग्रामस्थ, पत्रकार बंधू तसेच महिला वर्ग हे उपस्थित आहात. कित्येक वर्षाची ही मागणी आज पूर्ण जाता म्हणून म्हाका खूप आनंद जाता. कित्याक खुबशी वर्सां जाली ह्या रस्त्याक लागून खूब लोकांनी खुबशे रस्तो जावंक जावं म्हणून हे केलो. तो 2008 अशें हांवें हांव मेंबर आसतना एक्विजिशनाक घातलेलो. तो फुडें प्रोसेस चालू जाताना 2012 तेचे एक्चुअली प्रोसिजर जाल्ले सगळे फायनल जाल्ले. पण फुडें थोडेशे एक रस्तो आमी फुडें घेतलेलो तुरपेक जॉयन करपाक. तेन्ना त्या लोकांनी थोडोसो ताका आडकाठी हाडली. म्हणजे तेंचो थोडोसो जागा वयताली. ताका लागून परत त्या रस्त्याक लागून थोडोसो परत प्रॉब्लेम जालो आनी तो फुडें फुडें वाडत गेलो. पण काय आसूं त्या लोकांचे आनी आमचोय गांव, आमचो ह्यो गांव ह्या रस्त्यान वयता आमी येता सगळ्यांक आज हो रस्तो जाल्या उपरांत सगळ्यांक हेचो फायदो जातलो. आनी असोच ह्या फायदो जाल्या उपरांत आमी प्रवीण आल्लेकर सरान जो आपूण खुबशी हेतून दखल घेवन जो रस्त्याचे आज पायभरणी समारंभ केल्लो आहा तांकां मी धन्यवाद दिता. सगळे आमचे पत्रकार बंधू तसेच आमची महिला वर्ग, आमचे ग्रामस्थ भाव बंधू यांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आयचो हो कार्यक्रम जो पायभरणी समारंभाचो तुम्ही उपस्थित रावन हो पायभरणी समारंभाचो कार्यक्रम पार पडपाक लागून सहकार्य केला ताका लागून तुमकां हांव धन्यवाद दिता. अशेंच गांवाचे जे विकास आसा ते आमी सगळ्यांनी मेळून सहकार्य घेवन हे गांवाचो विकास आमी करया. आमकां आमदाराचो सहकार्य लाभतलो अशें म्हाका आशा आसा आनी ह्या फुडें आमी बऱ्यांतल्या बऱ्यान गांवाचो विकास करून घेवया. इतके मागून माझे 2 शब्द हांगासरच हांव सोंपयता. धन्यवाद. लोकल कोण लोकल आमचे लाडके आमदार प्रवीण भाई यांचे हांव पयलीं आभार मानता की हो रोड करपाक लागून तेंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केल्ली आहा. जेन्ना हो रोड पयलो जाल्लो पळय 8 तेन्ना आतां सांगलेल्या प्रमाणे तो स्क्रॅप जालो टोटल. तेच्या उपरांत जेन्ना हांव मेंबर जालो तेन्ना हांवें फूल ह्या रोडाचे नवीन रेजोल्युशन घेवन हो एक्विशनाक घातलो. एक्विशनाक लागून सुद्दां हेका खूब त्रास जालो. लास्ट भाटकाराचें ऑब्जेक्शन हेचे मागीर हांवें ताका लागून एक 5 वर्सां भितर फूल तो एक्विशन करून घेवन 1,25,00,000 भाटकाराक मेळोवन दिले. तेन्ना सुद्दां जेन्ना कोवीड जालें पळय तेन्ना हे पयशे सुद्दां रिटर्न गेले. तेन्ना सुद्दां हांव सीएमाक पर्सनल वचून मेळोन सीएमाक सांगून हें केलें. तेच्या उपरांत जेन्ना हो रोडाचें हें जालें पळय तेन्ना म्हाका प्रवीण भाईन खूब सपोर्ट केलो लास्ट टायमार आनी तेन्ना ही फायल कंप्लीट जाली. आनी आनी आमी हे पयलीं करपाचें आसलेलें म्हटल्यार ते मागीर उरलें. पूण हेका प्रवीण भाईचो आमकां खूब आदार गावलो कित्याक हे रोडाची PWDची फायल पास करपाक. हे 2 शब्द म्हणून हांव म्हाजें घेतलें. सांग बरें. आजच्या फावंडेशनाक आमचे पेडण्याचे आमदार लाडके आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर यांचे पयलीं स्वागत करता. कित्याक लागून एक इनिशिएटीव घेवन रोड पास करून हाडलो आनी आयज तेचे फावंडेशन स्टोन हाचे फावंडेशन स्टोनाक आमच्या वार्डाचे मेंबर सतीश धुमाळ, दिलीप वीर, एक्स बाबू साळगांवकार आनी ग्रामस्थ भवानंद भयणानो. आयज आमी जेन्ना खंय तरी काम करपाक फुडें सरता त्या
ते परत हितून आयज आमी फावंडेशन उजवात देवा फूल हार घालून फावंडेशन घातलेले आहा. ते तरी म्हाजे एकूच आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट आहा, जेन्ना फावंडेशन घातल्या उपरांत बेगीतले बेगीन काम करून घेवपाचें आनी आपली कामाची पद्दत आहा ती आपल्या बरे तरेन जेन्ना व्हड मिक्स जाल्यार रोखड समण्या वचोंक फावना. एटलीस्ट घातल्या उपरांत 5 वर्सां तरी रावंक जाय. त्या खातीर हांव कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट करता, बरे तरेन काम करून घे आनी तुजे नांवाचे उदरगत कर. तशेंच आमच्या आमदार प्रवीण भाईचे तेचे नांव खंय वचचो न्ही. हांव इतलें सांगता आनी दोन शब्द काबार करता. थँक्यू. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव धारगळे आसा आनी आयज आमी हांगासर फावंडेशन स्टोन आयज ह्या रस्त्याची पांयभरणी केल्ली आसा. कित्याक हांगा उपस्थित आसले आमच्या मेंबर्स सगळे धारगळचे आनी तशेंच एक्स मेंबरूय आनी तशेंच आमचे गांवचे भाव आनी भयणांनो. ह्या रस्त्याक लागून खूब वर्सां तेंच्यांनी म्हाका दिसता जे पयलींचे मेंबर आहा तेणी हे केल्ले त्रास काडले आनी आतांच्या मेंबरान आनी तेंच्यांनी जाता खुबशे हें काडून हांवें तेंकां जाता इतलो सपोर्ट दिलो. आनी म्हाजे इतलेच सगळ्यांक इतलो रिक्वेस्ट आसतलो की जितले पळय आतां गांवांनी आमी डिवेलप करूंक वयता तेन्ना सगळ्यांचो सहकार्य आसूंक जाय. सगळ्यांचो हात आसा जाल्यार आमी ते फुडें वचोंक शकता. केन्नाच कोणी खंयसर अडी अडचण हाडच्यो न्हू. म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. कित्याक जे डिवेलप करता ते आमी गांवांक लागूनच डिवेलप करतले. तशेंच आयज मेंबर आयज आमचे सगळे आमच्या पेडण्याचे सगळे मेंबर सरपंच हे बरें काम करता. तेका लागून खंयसरूच तुमी अडी अडचण हाडच्यो न्हू तेंकां गांवांत लोकांनी. कितें आहा एक्विजिशन जाल्यार गव्हर्मेंटाचें तें एक्विजिशन करून तेंकां पयशे आमी मेळोवपाक म्हाजो सदांच तेका हात आसतलो. तशेंच बाकीचे डिवेलपाक तुमी सगळ्यांनी सहकार दिवचो. सगळ्यांनी हात मेळयलो जाल्यार आमी खूब डिवेलप करूंक शकता. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपता. टोटल अमाउंट कितलो येतो? 49 lakhs. एकच प्रश्न आसा. कामांचो शुभारंभ करता खरो पण कामच करिनात त्या दिसा. कित्या खातीर काय कॉन्ट्रॅक्टर कमी पडटा की तुमच्या ऑफिसा तर्फे तांकां कन्विन्स करपाक काय कमी पडटा? आयज अशें उद्घाटन आसा जाल्यार आयज एक्चुअली ती सुरवात जावपाक जाय आसली न्हू. ना तेका हांवें ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेलें आहा. तो म्हणालो कितें हे 2 दिसां भितर हें काम आपण चालू करतलो. 2 दिसांनी हांवें जी पळय कामां आहा पळय ती कामां खंयसरूच पेंडींग ना. जितली कामां आमी नाल्ल फोडलेले आहा तितली कामां आमी स्टार्ट केल्ली आनी